कित्याक तुम्ही ऑलरेडी डिमांड केला की लेटर ते विड्रॉ करचे म्हणून, अजून काय ते जाऊन लेटर विड्रॉ. सो तुमचं फाल्यां कितें स्पेसिफीक डिमांड आसतलो? फाल्यां आमी ऑल पार्टी डेलिगेशन जे आसा पळय न्ही, हे प्रकाश जावडेकर एमओएफ मिनिस्टर आसा, हाका मेळपा खातीर वता. फाल्यां 11 वरांचेर तेंचो टायमींग आनी मिटींग फिक्स जाले. आमच्या लेटरांतल्यान पयलीं हांवें डिमांड केला की एक म्हणजे बरेचशे जाण जे उलयतात पळय न्ही, तांकां विशय सारको खबर ना. जे थोडे आपल्याक खूब नॉलेज आसा अशें दाखयता, पण तेका शुन्य नॉलेज आसा अशें म्हाका दिसले उलयता ते आयकून. इसी विड्रॉल कर म्हणपाक लागले. खंयसर इसी दिवंकूच ना एमओएफान. खंयसरूच इसी कर्नाटकाच्या खंयच्याच प्रोजेक्टाक रिलेटेड टू द कसा बंडोरा प्रकल्प दिवंक ना, हे पयली गजाल आसा. तांच्यांनी कितें म्हटलां त्या लेटरान, तांच्यांनी स्पेसिफिकली म्हटलां की तांचे ते म्हाका डॅमाचें नांव याद ना, फॉर रिलेटेड टू डॅट डम नॉट कळसा बंडोरा. तांच्यांनी एक त्या लेटर मुद्दम काडून पळयात. तांच्यांनी तेचें नांव घातलां, तांच्यांनी थंयसरल्या प्रोजेक्टाचें तेंचें नांव घातलां, आनी त्या प्रोजेक्टाच्या बेज तांकां इरिगेशन प्रोजेक्टा खातीर एमओआय जी आसा पळय न्ही, हे घेवपाची गरज ना म्हटलां. सॉरी, इआय घेवपाची गरज ना म्हटलां. एनवायरमेंटल इम्पॅक्ट असेसमेंट हे घेवपाची गरज ना, बाय रूल म्हटलां. बाय रूल म्हटलां तांच्यांनी. ताका लागून त्या लेटरान तेच्यांनी खंयसरूच सकयल अशें मेन्शन करूंक ना की आमी तांकां खंयची इसी दिली किंवा बाकीच्या प्रोजेक्टा खातीर इआय घेवपाची गरज ना, हे इतकेंच म्हटलेलें आसा. ते लेटर विड्रॉल कर, ते लेटर फाटीं घेवचे, हे आमी म्हटलां, आमचो डिमांड दवरला. हांव जावडेकरा कडेन म्हणजे हांव तेन्नाय उलयलो, ताच्या उपरांतय उलयलो, आनी कालूय परत उलयलां. ताणें म्हटलां की इट इज एन ब्युरोक्रसी लेवलाचेर ही गजाल जी आसा ही जाल्या. लेट युअर डेलिगेशन कम, आमी ओपनली उलया, ताजेर डिस्कशन करया, आनी वॉट इज ऑफिशियली कितें आसा पळय तें आपूणय एक्सप्लेन करता. आनी जर एक्सप्लेनेशन तुमकां ताच्या खातीर कितें जाय आसत